आज आम्ही गावणगिरी पंचायतीच्या जे मणे टू गव्हर्मेंट हायस्कूल गावणगिरी हांगापर्यंत जे कल्वर्ट आसा ते स्ट्रेंथन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आज गनेंटींग करपाचें काम उपस्थित आसात आमचे भारतीय जनता पार्टीचे मंडळाचे अध्यक्ष बाब प्रभाकर, इंजिनियर बाब सर्वेश, तशेंच विनय भाव आसात, आमचे सिद्धार्थ आसात, तशेंच जे आसा बाकी सगळे ऑफिशियल्स. म्हाका दिसता की ह्या भागांक आमी जे डांबरीकरणाचो विशय आशिल्लो तो फाटल्या वर्सांनी आतांचे म्हणजे आमी ऑलमोस्ट सोंपयल्लो आसा आनी त्यामुळे बरे रस्ते दिवप ही एक आमची प्रायोरिटी आशिल्ली आनी तें काम पूर्ण केल्लें आसा. आनी फाटले म्हाका दिसता ताजे पयलीं दोन वर्सांचे पयलीं म्हणजे 2017चे पयलीं कांय पत्रकार आसतले, कांय जे स्थानीक लोक आसतले त्याचे जे इश्यू घेवन जे आसा ते खरपाचे प्रयत्न करताले. म्हणजे कांय आमी करमळ घाटा बी पळयले न्ही, करमळ घाट ताका मरण घाट म्हणटाले तेन्ना, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. तो आज इतलो बरो म्हणजे ह्या वर्साक ती एक सुद्दां एक्सिडेंट त्या भागांक जालें ना. म्हणजे तें एक्झाम्पल आमी पळयता. आनी तशाच प्रकारचे खोतीगांव भागांतले विविध जे कल्वर्ट आसा ते सुद्दां आमी परत नवीन केल्ले आसा आनी त्यामुळे तें काम ऑलमोस्ट सोंपलेलें आसा. आतां ह्या रस्त्याच्या संदर्भात मणे टू श्रेष्ठा पर्यंत हांगा गांवडोंगरी पंचायतचे गव्हर्मेंट हायस्कूल पर्यंत जी कल्वर्ट आशिल्ली ती स्ट्रेंथन करपाचें आसता. ताजी ड्युरेबिलिटी आनी 10 वर्सां 20 वर्सां कशी वाडून येता म्हणजे त्याच काम आमी विचार करतले. म्हणून हें काम आमी घातलें ते जवळ जवळ सादारणशे 32 लाख रुपया खर्च करून जे आसा न्ही हें काम आमी करता. आनी त्यामुळे फुडले सादारणशे एक 10 वर्सां ते 20 वर्सांचो प्रश्न आसा. त्यानंतर एखाद्या फावटी आमकां परत एखादी करची पडटली ताजे संदर्भात आमी विचार आमी करता. त्यामुळे अत्यंत भितरले रस्ते सुद्दां जे आसा न्ही ते रस्ते जे सारके करप आसा न्ही ते हॉटमिक्सिंग करप आसा न्ही हें काम ऑलमोस्ट पुराय जाल्लें आसा आनी डेव्हलपमेंटाक एक प्रकारची बरी गती घेतली आसा. सगळ्यात मोठो ह्या भागांतलो विशय म्हणटा तो उदका संदर्भात विशय आसा. आमी फाटल्या 2 वर्सांक विचार करतले सादारणशे 100 कोटी रुपया खर्च करून आसा गावणेचें उदक जें आसा न्ही पूर्ण गावणगिरी खोतीगांव अप टू लोलये पर्यंत कशें गरज पडल्यार आमी पावूं येता ताचो विचार करतलो. आनी त्या बरोबर आमचें चापोली डॅमाचें उदक आसा की तें आगोंद पर्यंत कशें पावूं येता हाचो विचार करतलो. आनी किमान 10 तास 12 तास उदक दिवपाची कॅपॅसिटी काणकोणच्या दोनूय डॅमाची आसा आनी ती फक्त डिलिव्हरी जर आमी करपाक शकले जे लायनी घालून तर तें काम पुरो जावंक शकता. आनी ताजोय ती प्रायोरिटी घेवन काम सुरू केलें आसा. एक फर्स्ट फेज जे आसा काम प्रत्यक्ष आनी केन्ना तरी 5 दिसांनी काम सुरू करपा येता किंवा एखाद्या वेळार पावसा नंतर आनी तेंय काम म्हाका दिसता अंडरग्रावंड जो पार्ट आसा तो ऑलमोस्ट आमी म्हणजे ह्या पंचायतीक कंप्लीट जाला आसा. आत्तां आमी विचार करतले LT लायनी ज्यो गांवांतल्यो भितरल्यो लायनी आसा न्ही जे त्यो खंयच्याच पोलाचेर सुद्दां पोल्स वापरपाची गरज पडची ना. तातूंत पयलो प्रोजेक्ट आसा आमी LT लायनी सुद्दां आसा न्ही तो केरी घेता. केरीक एक सुद्दां पोल नासतना घालनासतना जाता न्ही की सगळ्यो सबंद लायन आसा न्ही डिस्ट्रिब्युशन आमी करतले. हे पयलो म्हणजे काणकोणांतलो पयलो LT लायनीचो प्रोजेक्ट केरी घेता म्हणजे ते विशय ऑलमोस्ट म्हणजे काय अंडरग्रावंड केबलिंग सोंपलेलो आसा. परत LT लायन सुरू जाल्ली आसा. म्हणजे अशा तरेन गती दिवन तें काम वेगळ्या भागांक आमी सुरू करत आसा की जावं उदका संदर्भांतय जावं लायटी संदर्भांतय काय रोड आनी हे इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाचें काम 100% पुराय करतले. आत्तां आमी भर दिला की तो म्हणटा ते ह्युमन डेव्हलपमेंट मनशाचो डेव्हलपमेंटा खातीर म्हणजे कितें करपाक जाय कशे तरेन आमकां एक रोडमॅप तयार करपाक जाय ह्या विशया संदर्भांत काम करता. आनी तो आमकां फुडल्या 6 म्हयन्या भितर आसा न्ही तो रोडमॅप तयार जातलो आनी फुडल्या 5 वर्सां भितर आसा न्ही काणकोणचो प्रत्येक मनीस आसा न्ही सुखी समाधानी आसचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी टार्गेट करतात. त्या कामाक आमकां गती करता. त्यामुळे सगळ्या लोकांक आतां थोडेशें गजाली संदर्भांत जे पासेस आसा ते दवरपाक जाय. केन्ना केन्ना कांय जाणांचे बेटेच पासेस वता आनी बेटेच जो डेव्हलपमेंट जाता त्या वेळार डायवर्ट करपाचे प्रयत्न करता ते थांबोवचे आनी पासेस दवरया आनी बाकीच्या संपूर्ण विकासाक जे मनशाचो डेव्हलपमेंटा संदर्भांत विचार करता ताका तुमी सहकार्य करचें अशें